Arpora and Anjuna Panchayats jointly inspected the pothole-ridden waterlogged road and assured locals that drainage work will start soon to resolve the problem. रस्ते 10 वर्सां 5 वर्सां तरी कांयच जायना देवा फुडल्याचो रस्तो केन्नाच पिड्ड्यार जावना अजून हे सरकारांचे हात सुद्दां घालून नासले एक कन्स्ट्रक्शन सालदानाचे येवन फक्त ह्या दिसांनी म्हणजे जालें आतां ह्याच वर्सासून उदीक लोड येवन सगळे बाबा हेंच्या घरांनी उदीक 5-6 घरां सगळ्यांनी फेस करून रावले एक सरपंचाक फोन मारून आमी सारके सरपंचानूय आमकां सांगलें बाबा करता रायज करता मागीर तेणी सुनील पार्सेकाराक मारलो तो एक्चुअल ह्या बोर्ड मेंबर न्हू तोय येता आमच्या वांगडा कित्याक हांगा तो आमचो अध्यक्ष आहा म्हणून देवळाचो तेकाय सांगता मातशें तूंय हांगा पळय मातशें कितें जाता तें आनी आमकां हांगा पळय रस्ते हांगा बुरोक पडला पळय तें मातशें सगळें पळय तूं थंयसरूच पळोवनाका मातशें हांगरूय पळय हे सायडीन कशा तरेन हो सोल्युशन आतां जाता हेका हो ड्रेनेज एक उबी मारली आनी एक गाडी मारीत जाल्यार एक वयतलो न्हय फक्त उदक हे पावसाचें हितून घाण सोडपाचें उदक ना खंयच्या हॉटेलाचें घाण सोडपाचें ना फक्त पावसाचें उदक येता पळय रेन वॉटरूच फक्त ते वयतले बाकीचें उदक सोडपाक अलावड ना ओन्ली रेन वॉटर आनी रेन वॉटर जर हे हितून सोल्युशन जायत जाल्यार हें आमचें काम बरें जाता पूण इतली वर्सां कित्या खातीर हे सोल्युशन जावंक ना आतां कित्याक कंटिन्युअसली एवरी इयर आमी पळयला की हो रस्तो पिड्यार जायत आसता केन्नाच रिपेर जालो आमी पळोवंक ना हो रस्तो दुसरी गजाल हो रस्तो हांगर पळय लो लायन जाल्ली आसा आनी उदक येता आनी हांगर सारता हांगा चाललेल्या कारण हांगा सगळे खड्डे पडलेले आसा थंय पयले आसतले आनी ताका आतां सोल्युशन काडपाक जाय सोल्युशन काडना जाल्यार आमकां एवरीवेर हे सेम प्रॉब्लम लोकांच्या घरांनी उदक वयतलें थंय आमच्या देवस्थानाची जेवढी पार्किंग आसा थंयसर उदक वचोन सगळें हें जाता साठावता थंय सगळं चिखल येता परत काल सुद्दां आमी एक मिटींग घेतली मिटींगेन आमच्या वांगडा दोनूय गांवचे एईज जेईज PWDचे इल्ले आनी एक सोल्युशन काडलेलें आहा हो रस्तो रेज करपाचो म्हणून हायट वाडोवपाची ह्या रस्त्याची आनी तितूनच हायटूच वाडयली अशी न्हू एक गटर जो एक स्ट्रेट वयता तो एका गटरान जायना म्हणून आयज आमी आमचे आतां हे सायडीचे आमचे जे लोकल्स आसा ज्यांचे जागे आसा टेनंट्स आसा भाडकार आसा फॉर एग्जाम्पल विठ्ठल म्हण ताचो बापूय म्हण तो गौरेश म्हण भारतलो म्हण मागीर रॉजर म्हण आमचो गांवचो विद्या म्हण हेंच्यांनी आमकां फूल सहकार्य दिल्लें आसा आनी एक बरो पैकी एक गटर म्हणजे रेन वॉटर ड्रेन गटर म्हणिना हांव ताका ड्रेन म्हणटा जितूनसून पावसाचें उदीक पास करपाचें आहा पळय तेंच्यांनी क्लियर कट सांगलेलें आहा हितून गटराचें उदीक येवंक होना कित्याक ही देवीची वाट ही वचपाची सो तेंच्यांनी क्लियर कट सांगलेलें आहा जरी तर गटराचें उदीक येत आमच्या प्रितेशानूय सांगलेलें आहा ऑक्टोबर पासून पावस पडटा नोव्हेंबरान आमी ती ब्लॉक करतले सो दॅट नाकाल्ले घाणीचें उदीक ते ड्रेनीनसून पास जावंक होना म्हणून आनी तें सोल्युशन सारकें आसा आनी हांव काळजानसून ह्या भाडकारांक आनी मुणकारांक टॅनंटांक तांकां सगळ्यांक काळजानसून देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी बिल्डराक लागून न्हू आमचे पंचायतीच्या मेंबरांचे तोंडा पळोवन तेंच्यांनी एक होकार दिल्लो आसा म्हणून काम करपाक आनी असोच जर सपोर्ट मेळत जाल्यार काम करपाक